अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी राज्यांतल्या वेगवेगळ्या मळावयल्या जाळवणदारां कडेन बसका घेवन तांचे प्रश्न जाणून घेतले. अर्थसंकल्पीय तरतूद करतना कितें करपाची गरज आसा, तांच्यो सुचोवण्यो तांणी ह्या वेळार आयकून घेतल्यो. तातूंत उद्देग, शेतकी, सोलर एनर्जी तंत्रज्ञान, शॅक मालक संघटना, पर्यटन मळ, खण वेवसाय तशेंच हेर जाणांचो आस्पाव आशिल्लो. ह्या वेळार कांय मळां घटमूट करपा खातीर नव्यो येवजण्यो सरकारान चालीक लावच्यो तशेंच व्हॅट आनी हेर करा बाबतींत कांय बदल करचे अशी मागणी ह्या जाळवणदारांनी ह्या वेळार केल्या. ज्या बजेटाच्या प्रिपेरेशनाच्या संदर्भात वेरियस इंडस्ट्रीज, गोंयच्या वेरियस इंडस्ट्री सेक्टरांतल्या सगळ्या जाणांच्या बरोबर डिस्कशन आशिल्लें. तितून Goa Chamber of Commerce and Industries, TTAG, small industries, GSCI, लघु उद्योग, एग्रीकल्चरिस्ट, भितर गोवा बागायतदार, परत कृषी पणन मंडळ, एपीएमसी, फिशरीज, लिकर इंडस्ट्रींतले लोक, पेट्रोल डिलर्स, ओके, तेज्या उपरांत चार्टर्ड अकाउंटंट, बीएनआय, जीपीए म्हणजे Goa Pharmacy Association, Solar Power Generation Association, mining associations, GTA, Goa Technology Association, automobile dealers आनी shack owners association. Almost maximum association जे आसा पळय न्ही, आयच्या बजेटाच्या डिस्कशनाच्यान पार्टिसिपेट जाले. एक पयली गजाल, थोड्या जाणांनी रिफॉर्म्स, थोड्या थोड्या कडेन गरज आशिल्ली त्या जाग्यार रिफॉर्म्स तेंच्यांनी सजेस्ट केले. हे रिफॉर्म्स घडोवन हाडचे so that ease of doing the business हाज्या खातीर बरें पडटलें. थोड्या जाणांनी टॅक्सीस खंयसर कमी कर किंवा तेजे चेंजीस कर. थोडे जाण suggested VAT, GST new scheme introduce कर किंवा फाटले जे वॅट कलेक्शन्स जे जावपाचे आहा, ताच्या खातीरय बी थोडेशे चेंजीस जे आसा पळय, तेंच्यांनी मागल्या, डिमांड केल्या regarding the VAT also, regarding the GST also. Old scheme 2016तल्यान आयज पर्यंत जी पेंडींग आसा, ती रिइंट्रोड्यूस करपा खातीर मागलेली आसा. That is one thing. तिसरी गजाल म्हणजे हॉटेल एसोसिएशन्स आसतले, परत लिकर एसोसिएशन्स आसतले, ह्या सगळ्या जाणांनी वेगवेगळ्यो, म्हणजे इवन दो एंटरटेनमेंट सोसायटी, तांच्यांनी एंटरटेनमेंट पॉलिसी इंट्रोड्यूस करची, एडवर्टायजींग पॉलिसी इंट्रोड्यूस करची, अशी वेगवेगळी सजेशन्स हाज्या रिलेटेड दिल्या. प्रत्येकान आपापलें रिप्रेजेंटेशन जें आसा, हें बी गव्हर्मेंटाक सजेस्ट केलां. वेगवेगळ्यो स्कीम नवीन आमी कशा पद्दतीन इंट्रोड्यूस करूं शकतले, स्टेटीचो रिविन्यू कशा पद्दतीन वाडोवंक शकतले, स्टेटीत प्रायवेट इन्वेस्टमेंट कशा मोठ्या पद्दतीन येवपाक शकतली, हाजेरूय सजेशन आसतलें. स्टेटीत न्यू बिजनस एडमिनिस्ट्रेशन कशा पद्दतीन येवपाक शकता बिजनसीस, हाज्या खातीर तेंची सजेशन आसतली. सो that employment generation खूब मोठ्या प्रमाणात कसो जावपाक शकता, हाज्या खातीरय तेंची सजेशन आशिल्ली.